हांव सुरेश नायक कुंकळ्या रावतां आनी उलोवपा फाटल्यान उदेश इतलोच की आतांच तुमकां आमच्या सुरेश नायक हेणें सांगलें आसा की हो जो साकू आसा तो आज पर्यंत आतां स म्हयने मायजूच जाले आसतले पण तेजेर जो हेजो आमदार आसा ताणें आज सुद्दां तेजेर लक्ष घातलेलें ना आनी ताका जे जे जाग्यांनी जें बरें आसा तें मोडप तोडप आनी थंय करप पण हें मोडलेलें आसा तें पळोवपाक आनी करपाक तो अपयशी ठरलेलो आसा. आतां तेच भशेन आमच्या गांवांत गांवचे आसतले सादारण 2-2.5 हजार लोक पण हांगा जे भायले लोक येवन रावतात ते इस्पाच्या भायर आसात आनी अशें जालां की वाटेन चलतलो जाल्यार तिळसांजे बिळसांजे वाटेर चलपाचें ना आनी ते कशें भोंवतात आनी कितें करतात हेजें कोणाचें लक्ष ना. तेजेर लक्ष आसचें आनी गांवच्या ग्रामस्थांचें बी तेजेर लक्ष आसचें. धन्यवाद. दाखोवया तुजो म्हजो पावर आमचो उजो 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 हो उजो गोंयकारांचो एक वट सगल्याचो कितलो मोलाचो उजो उजो.